स्वागत करता। हांव राखी नायक, नेत्रावळी पंचायतीचे पंचायत सदस्य तशेंच रिपोर्टर जर्नलिस्ट अमित नायक हांचे कडच्यान अमित नायक रिपोर्टर जांचेर 13 दीस पयलीं जो प्राणघातक हमला जालो आनी तातूंतल्यान ते देवाचे कृपेन वाचले। ताका जवळ जवळ 13 दीस जायत आसा आनी आज म्हणल्यार हे मारेकरी कोण, मास्टरमाइंड कोणी हो खेळ रचलो हे अजून आमकां पोलिसाच्या माध्यमांतल्यान आज आमकां कळलें गेलें ना। अमित नायक हो पत्रकार जो आवाज उठयतालो, ज्या करप्शन किंवा ज्यो गोष्टी सांग्यार किंवा हेर भागार जाता ताजेर आवाज उठयतालो आनी तातूंत जाल्ली ही मारहाण, ही जी केस आसा ही क्रिस्टल क्लियर आसा। ज्या कारणां खातीर अमित नायकाक मारलो गेलो ताजो आवाज दामपाचो प्रयत्न केलो, ही सगळे विथ पुरावे जे कितें दुबावीत आसा हे सगळे आमी पुलीस जे केपेचे PI आसा तांचे मार्फत आमी सगळे इन्फॉर्मेशन दिल्ले गेल्ले आसा आनी आज जवळ जवळ 13 दीस जाल्ले आसा, अजून आमी जस्टीस मेळटली काय आमकां म्हणून आमी आज झगडटात। काल पयर आमी जे पायकदेव आसा सांग्यार तांचे म्हाऱ्याकूय गेली, नतमस्तक जाली की ज्या देवाच्या कृपेन अमित नायक वाचलो ह्या देवान तरी हो उजवाड घालचो आनी हे कल्प्रीट कोण आसा हे मुखार हाडचे। पुणून जशे जशे 13 दीस वचत आसा आमकां दिसप चालू आसा की हो जस्टीस आमकां मेळचो ना काय कितें, कारण जशे जशे दीस वता तशे तशे ह्या केसींतल्यान लोकां भितरूय एक दुबाव जाता। कारण जेन्ना अमित नायकाचेर हमलो जालो तेन्ना रोखडेच दुसरे दिसाच्यान प्रेस कॉन्फरन्सी सुरू जाल्यो आनी तातूंतल्यान एक आवाज येवपाक लागलो की हो हमलो अमित नायकान स्वताचेर घडोवन हाडला। सांग्या वयले जे मिनिस्टर आसा सुभाष फळदेसाय हांची इमेज टार्निश करपा खातीर, सो हातूंतल्यान आज 13 दीस लागता। सो आमी पुलिसां कडेन हीय मागणी केल्ली की जरी तर ह्या हातूंत भितर मास्टरमाइंड स्वता अमित नायक आनी राखी नायक आसा जाल्यार तेवूय दाखोवपाक आज पुलिसांक 13 दीस कित्याक लागले। आज पुलीस आमी थंय ताजी मास्टरमाइंड काय हें क्लियर करना किंवा ह्या फाटलो खरो सूत्रधार कोण होय क्लियर करना। सो हातूंतल्यान दिसता आज सगळे पुरावे तांचे कडेन आसून, सगळे दुबावीत तांचे कडेन आसून, तांकां सगळे कळून एक खंयचें तरी कारण आसा जातूंतल्यान हें सत्य भायर येना। आज आमी DGPक मेळपाक आयिल्ली, आमी DGP कडेन जे कितें आसा जे आज आमी सोपूत करतली, आमकां आज अपॉयंटमेंट दिल्ली गेली आसा। पूण आज आमी जनते कडेन मागता कित्याक आतां थोडेच वेळ पयलीं हांगा CM प्रमोद सावंतूय येवन गेल्ले जांचे कडेन गृह मंत्रालय आसा। सो एक नागरीक जेन्ना आपूण जेन्ना एक आवाज उठयता आनी जेन्ना खरे पेपर वर्क दाखयता हें अशें रॉंग जाला वीथ पेपर वीथ ITI डॉक्युमेंट आनी ताजो आवाज सरळ सरळ बंद करपाचो वता आनी जाचो जे कोण दुबावीत आसा जे कितें घडटलें हे सरळ पुरावे आमी दिवन सुद्दां ज्यो गाडयो आसा त्यो आमी सांगून सुद्दां आज एकटे मनशाक सुद्दां सांग्या वयले पुलीस स्टेशनार दुबावीत म्हणून अरेस्ट करना किंवा तांची चवकशी करना। सो आज आमी हें कितें समजपाचें? सो आज आमी मागतात गोवा गव्हर्मेंटा कडेन एक तर तुमी दाखोवन दियात की ह्या सगळ्या प्रसंगा फाटल्यान राखी नायक आसा, अमित नायक आसा, किंवा तुमी दाखोवन दियात जर आमी ना जाल्यार कोण आसा, कोणी हें केलें, कोणी हें रचलें, कित्याक प्रेस कॉन्फरन्सीस घेवन हातूंत वेगळें वरण दिवपाचें कारण केलें, हातूंत मिनिस्टर सुभाषाचें नांव आमी टार्निश करता अशें प्रसार माध्यमांतल्यान वेगळी वेगळी स्टेटमेंटां कित्याक आयली। अमितानूच स्वताक मारला अशें वेगळे वेगळे लोकां कडल्यान जे रिप्रेझेंटेटीव आसा, प्रत्येक पंचायतीचे सरपंच आसा जे आज थंयचे प्रथम नागरीक अशे मनशा कडल्यान ही स्टेटमेंटां सांग्यार कित्याक आयली। सो आज आमी मागता हातूंत भितर जी सखोल चवकशी जावपाक जाय आनी आमी परत एकदां आमी न्याय मागता कित्याक अजून आमी न्यायाचे वटेन आसा। आमी जें कितें काम करतालीं न्यायाक धरून करतालीं, पूण आतां जशे जशे दीस वचपाक लागल्या आमचो न्याया वयल्यान भरोसा उठपाक लागला आनी म्हाका दिसता आज आमी जर तर आवाज दाबलो गेलो जाल्यार म्हाका दिसपाना सांग्या वयलो किंवा खंयचोय मनीस आनी मुखार सरतलो, खंयचो पत्रकार मुखार सरतलो, ताची फॅमिली ताका मुखार सरपाक दितली। कित्याक अमित नायकान जे कथन केल्लें, जे खूब प्राणघातक हल्लो जाला आनी तो कसो वाचलो। सो अशें जर तर प्रत्येकाचेर जावपाक लागलें आनी दबाव येवपाक लागले जाल्यार हांगची सुवेवस्था आनी कायदो हें कितें आसा
एक बायल म्हणून आज हांव मागता प्रधान डॉक्टर प्रमोद सावंता कडेन की म्हाका म्हज्या घोवाचेर जो हल्लो जालो ताजे एक नागरीक म्हणून हांगची गोंयची म्हणून गोंयकार म्हणून म्हाका आज जस्टीस जाय. 13 दीस जाले म्हाका जस्टीस मेळना. आज पुलिसां कडल्यान कळपाक जाय हे प्राणघातक हल्लो कोणी केला. आज वचून आमी ह्या भया भितर रावता. आमकां आज कोण भायलो कोण आमचो आनी कोण बेदी हें सुद्दां खबर ना. आमी आज भोंवपाक सुद्दां भिवता. जेन्ना एक मनीस सत्याचे वटेन वता, सत्याची न्याय हें करता, पेपर दाखयता, सगळे हातूंत कागाळी आसा, तांचेर आड चवकशी जावची सोडून आमचेर जेन्ना प्राणघातक हल्लो जाता आनी अशें जाता जाल्यार म्हाका दिसना हे गोंय सुवेवस्थे कडेन आसा आनी गोंय हें मुखार वता. कारण कितें आशिल्लो तुमकां तो मारपा खातीर? मारपा खातीर इतलेंच आशिल्लें की जे कितें करप्शन आसा ताजे अगेन्स्ट आमी टू इन्फॉर्मेशन डॉक्युमेंट्स काडिल्ले रिगार्डींग द करप्शन इन अ प्रोजेक्ट. प्रधानमंत्री कृषी सिंचन योजना तातूंत भितर 9 कोटीचें जो करप्शन जावपाचें आसा तें आमी उघड केल्लें. ताजे नंतर जी गटारां जी पेपर वर्कां दाखयल्लीं आसा पूण इन रियलिटी त्या जाग्यार गटारां ना. प्रोटेक्शन वॉल बांदिल्ली आसा. ताजे पयशे आज स्वता म्हज्या पंचायती भितर हांव आसा थंयचे सरपंचान आज दिल्ले गेल्ले आसा. ही सगळ्यो कागाळी आमी दाखयल्यो. ताजे नंतर आमी ज्यो सायडीच्यो ज्यो पंचायती आसा तांचे 2 वर्साचे जे टेंडर वर्क तांची कंप्लिशन सर्टिफिकेटां हे सगळे आमी हांगा दाखयल्ले गेल्ले. जेन्ना आमी प्रधानमंत्री कृषी सिंचन योजनेचेर आमी आवाज उठयलो लोकांक ह्या प्रधानमंत्री कृषी सिंचन योजनेचें कांयच खबर नाशिल्लें. जेन्ना अमित नायकान आपल्या माध्यमांतल्यान V4 सांकें न्यूज फोरमांतल्यान हाजेर आवाज केल्लो, वाडेची जी पंचायत आसा थंयचे लोक उठले. त्या लोकांनी ज्या सरपंच आसा प्रज्योत गांवकर हाका सरळ 450 लोकांनी ग्रामसभेक येवन जाप विचारिल्लो आनी ताका सॉरी म्हणचे पडिल्ले. जो बुंदा वर्ग आसा ताका तर तुमी पळयल्लेंच आसा माध्यमांत जेन्ना विचुंद्र्या मिटींग जाली ना सुभाष फळदेसायाक थंय येवचें पडलें आनी लोकांनी ताका अक्षरशः चोर म्हणून हें केल्लें. सो हो एक तर मनस्ताप आसा. आनी जेन्ना सगळ्यात पयली ही कारस्थान आसपाची कार सुरू जालें जेन्ना आमी पंचायती भितर ITI घाल्यो. कारण ITI जेन्ना दिल्यो तांकां खबर आसा की 1 म्हयन्या भितर आमकां हे सगळे प्रोजेक्ट मेळटले आनी तांणी जी गफलत केल्या ती सरळ आमच्या हातांत येतली. सो हातूंतल्यान हांव आज चार्जीस करता प्री प्लॅन कटर अमिताचो कांटो काडपाचो हो प्री प्लॅन शॉट आशिल्लो. आमी सरळ पुरावे सगळे हातूंत ऑथॉरिटी कडेन दिल्या पूण आज कांयच जायना. हातूंची आमकां एक खंत दिसता. कोणी मारलो आसतलो दिसता तुमकां? कोणी मारलो हातूंतल्यान आमी ते सांगतात. हातूंतल्यान कोणी मारलो तो सांगात. कित्याक आमी खूब दुबावीत दिल्या जे हे आसूंक शकता. आमचे कडेन पुरावे आशिल्ले तेय आमी दिल्या पूण आज पोलीस इन्व्हेस्टिगेशनां तांकां कोणाकूच आपयना. सो आमी कितें धरपाचें? नमस्कार. टायम घेवचो ना. हो व्हिडिओ हांवें स्वताक फिल्डार वचून पोलिसेक दिल्लो की 5:20 ज्या दिसाक एटॅक जालो 7व्या दिसाचो गणपती विसर्जन आसलें 5:20 गाडयो रिवण पंचायत क्षेत्रांत ज्या जाग्यार म्हाजेर एटॅक जालो एक 5 किलोमिटर पयलीं ह्यो आमी कॅमेऱ्याचेर डिटेक्ट केल्यो आनी पोलिसेक दिल्यो. 2 गाडी दिसता. एक ब्लू जी कार आसा विनस गाडी ती खंय म्हापश्या साकून हायर केल्ली केपेंचो PI म्हणटा. पयली गाडी आमी पयलींच सांगलें की आमच्या वाडे पंचायतींतल्या सरपंचाची जेका हांवें एक्सपोज केल्लो प्रधानमंत्री कृषी सिंचन योजनेचेर. दुसरी गाडी तेन्ना रोखडेंच हांवें आनीक फुटेज दिली की म्हाका मारून धांवता तेन्ना 8:20 हो इन्सिडंट तेन्ना 8:16 म्हाजेर जालो. 8:20 गाडी मारून धांवता ती पोलिसांक दिली आनी त्या भायर पोलिसांक सांगलें हो मनीस खंयच्या टायमार खंय इगर्जी म्हळ्यार कोणाक फोन करतालो खंयच्या टायमार तो इनपूट दिवपाक रावतालो. इतले क्लियर मेसेज केपें पोलीस स्टेशनाक आमी दिल्या स्वताक दिल्या. आनी त्या भायर फाटल्यान फायली आसा 30 तारखेर गेल्या म्हयन्याक हांवें 3 पंचायतींनी रायट टू इन्फॉर्मेशन मागलें. मलकणे पंचायतीक, वाडे पंचायतीक आनी नेत्रावळी पंचायतीक तरी पयलीं मागलें आनी रिवणा पंचायत 3 पंचायतीक ITR मागले नंतर हांवें क्रॉस चेक केलें. हांवें BDO ऑफिसाक मागलें टॅक्निकल सेलाक बाबा हे फटयता काय ना फटयता. त्या टॅक्निकल सेलांतलो जो JE आसा तो म्हाका आपोवपाक लागलो अमित तुका ह्यो फायली कित्याक जाय? हे आपणाक चवथ आसा 7 दिसां इतली काडून दिवपाक जावची ना. ह्या गणपतीच्या ह्या 7 दिसां भितर हो प्लॅन केलो की फायल्यो क्रॉस चेक जातल्यो हे ओपन जातलें. तेजी पयलीं 9,73,00,000 स्कॅम जे चालू जाल्ले जे बुंडा वर्ग वाडे पंचायतीचो सरपंच प्रज्योत गांवकर हेणी स्टार्ट केल्ले ते हांवें दाखोवन दिले.
लोक रस्त्यार आयले, साधारण गुंडा वर्गाक मारपा खातीर गांवचे 300 लोक रस्त्यार पावले. सुभाष फळदेसाय डायरेक्टरा घेवन थंय पावलो की कांयच जाल्ली ना. पूण जे आमी दाखयले, गुंडा वर्गाचे बायलेक फटींगपणाच्या नंबराचेर पयशे दिता. गुंडा वर्ग सरपंच एलिजिबल ना तो पयशे घेता. जो प्रज्योत आसा वाडेचो सरपंच, जेची गाडी आय इन्वॉल्वमेंटाक दिसता पयली नंबरार, पूण तेजे आयज पोलीस हाडून चौकशी करना. जो मनीस सुभाष फळदेसाय बरोबर पणजे दिसता काल 2 दीस पयलीं, जो मनीस सुभाष फळदेसाय बरोबर काल आमकां नेत्रावळी दिसता, म्हळ्यार आमदार कितें दाखयता. जो कल्पीट आसा ताका घेवन खंय तरी लोकांक दाखोवपाक सोदता की बाबा आपले फॉरेस्टाच्यो गेटी बंद केल्यो आनी पणजे आनी म्हापशेची सायड ओपन दवरली. म्हाका मारली नंतर जे गुन्हेगारी आसा ते सिटींतल्यानच म्हापशा पावले. पोलिसांक खबर आसा जाल्यार ह्यो फॉरेस्टाच्यो गेटी रानांनी बंद करून कितें आमदाराचे एक स्टेटमेंट ना. ज्या दिसाक म्हाका मारपाक आयलो तो स्पॉटार आयलो, अमित कसो आसा, बरो आसा म्हणलें. जेन्ना केप्यां म्हाका एम्ब्युलन्साक घातलो, स्पॉटार आयलो थंय अमित कसो आसा, बरो आसा म्हणलें. एक स्टेटमेंट एक दिसा नंतर आयलें की आपणे फॉरेस्टाच्यो गेट्यो सीज करपाक लायल्या. अरे फॉरेस्टाच्यो गेटी सीज करपाक अमित लाकडाची तस्करी करपाक नाशिल्लो. अमिताक खंय तरी गुंडा हाडून मारपाक गाडयो सिटींतल्यान आयल्यो. जे सिटींतल्यान गाडी आयल्यो ते सिटीक ओपन सोडले. आनी आयज पोलिसां कडल्यान आमकां कळटा, आयज सकाळीं हांवें PIक फोन मारलो, तो म्हणटा सुपिरियराचेर प्रेशर घाल, DYSPचेर प्रेशर घाल, SPचेर प्रेशर घाल. हांवें DYSPक फोन मारलो, DYSP म्हणटा आपूण कोर्टाक आसा. तेजे उपरांत हांव खास मडगांव आयलो मॅडम सुनीता सावंताक मेळपाक. ती म्हणपाक लागली पणजे गेले. पणजे साकून हांव DGP ऑफिसाक आयलो. हांगा सोदलें मॅडम सुनीता सावंत खंय आसा ना. मागीर DGPचे अपॉइंटमेंटाक बसलो. ते म्हणटा की अपॉइंटमेंट घेवपाक टायम दिवचो पडटा. हांवें म्हणलें एक मनशाचें लायफ आयज अशी परिस्थितीक आसा. 13 दीस जालो म्हाजो भुरगो स्कुलाक वचना. प्रिंसिपलाक हांवें लेटर दिल्लें आसा. हें दाखयता तुमकां की आयज असो थ्रेट आसा. हो जो आयज अटॅक जालो अमिताचेर, बिश्तो अटॅक जाल्लो ना. हो अटॅक साधारण 9 कोटी 73 लाख हे जे फ्रॉड हांवें एक्सपोज केले स्टार्ट जाल्ले. अरे 9 कोटी 73 लाख एक गांवाक 400 मतांचो वॉर्ड आसता. थंय साधारण 3.5 कोटी ह्या वॉर्डाक जेन्ना काम करपा खातीर येता जाल्यार आउट एंड आउट पंचायतीचे जे प्रधानमंत्री कृषी सिंचन योजनेची गायडलायन्स आसा की पंचायतीक ग्रामसभेक कमिटी काडपाक जाय. ही कमिटी आउट एंड आउट काडलेली आसा. ग्रामसभा इनवर्ड आउटवर्ड ना, ग्रामसभा घेतलेली ना. अशें आसतना सांग्यावयल्यो ऑथॉरिटी गेल्या 2 म्हयने BDO ऑफिस, एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट, पोलीस सगळे हँग करून उडयल्ले आसा. आनी हँग केले नंतर जेन्ना आमी ओगी रावली ना, आमी सुरेंद्र देसाय जो एडवोकेट आसा ताका मेळ्ळी. साधारण ताका सांगलें की आमकां कोर्टाक वचपाक जाय. साधारण पणजे 15 फावटी मारल्यो. हो न्याय मेळपाचो सोडून गणपती जेन्ना हाडपाचो आसा, आमी क्रॉस चेक फायली करपाक लागले तेन्ना हो अटॅक प्री प्लॅन केल्लो आसा. आनी ह्या अटॅकाक जो वाडेचो सरपंच, नेत्रावळीचो पंच अभिजीत देसायाचे जे मारेकऱ्यांनी नांव घेतलें, गुंडा वर्ग, हे सगळी नांव सांगता आमी. मलकणे पंचायतीचो जो राजेशान एक स्टेटमेंट केलें, तो म्हणटा की अमिताक कोणें मारलेली ना, अमिताक खंय अमितानच मारलो. अरे अमिताक समज अमितान मारलो, तेणी त्याच दिसाक म्हणलें की केपेच्या PIक SP खंय आपूण मेमोरेंडम दितलो की इन्व्हेस्टिगेशन थरली करपाक. आमी विचारलें, एक मेमोरेंडम ना. आनी अमिताक मारलो. हो राजेश म्हणटा की 8 वरांचेर जेन्ना म्हाजेर अटॅक जालो कदाचित खंय गणपती तेजे तकलेर आसलो, कदाचित म्हणटा गणपतीची आपूण आरती करता आसलो. अरे गणपती तुज्या घराक आसा, 8 वरांचेर कितें करता तें तुका खबर ना. अमित कसो वाचलो, 4 जाणांच्या भितरल्यान अमित कसो वाचलो ही स्टेटमेंटा. अरे एक प्लेन क्रॅश जाता, जमनीर पडले नंतर एकटो तरी कोण वाचता जाका देव जीवनदान दिता. व्हडली बिल्डिंग जेन्ना कॉलॅप्स जाता, भुरगीं मेळटा 5-5-6 दिसांनी, आनी ज्या मनशाच्या हातांतल्यान आमी वाचले तितूंत खंय तरी अमितानच अटॅक केलो जाल्यार अमितान अटॅक केलो जाल्यार तुमी कोणाक रावल्या? पोलीस तुमची मरे. आमी पोलिसांचेर अजून उलयला. ज्या दिसाक अमिताचेर अटॅक जालो दुसरे दिसा स्टेटमेंटाक BJP काडून तेकयलें की हांव खंय सुभाष फळदेसाय खंय डॅमेज करपा खातीर हे प्लॅन केलो. अरे सुभाष फळदेसाय गोंयचो मिनिस्टर, हांव एक धाकटो रिपोर्टर. ज्या गांवाक हांवें दाखोवन दिलें की गटार बांदलेले जमनीर ना, हांव म्हणना ज्या जाग्यार गटार बांदले तो घरमालक म्हणटा की गटार बांदलेली ना, पयशे खाले. ज्या जाग्यार 10 लाखांची प्रोटेक्शन वॉल बांदली त्या जाग्या वयले प्रोटेक्शन वॉल बांदलेले लोक म्हणटा की ना, पेपर हे पळय आसा गायब जाल्ले आसा. कशें जालें? खंय तरी सगळ्यांनी मेळून हो घोटाळो केल्लो आसा. पयशे दिवप
पूण जमनीर प्रोटेक्शन वॉला गटारां आसप ना हें आमी दाखोवन दिल्लें 3 म्हयने जाले मरे आमी लॉडां दिता जेन्ना आमी थांबली ना तेन्ना आमचेर हो अटॅक आयज म्हाजे भुरगे स्कुलाक 13 दीस जाले वचना आमी रातचे भोंवपाचें सोडलां कित्याक जे कोण हाडला तांकां खंय तरी हायर केल्ले आनी एकूच म्हणटाले की तकली फोडा ज्या जाग्यार अमिताक समज 8:30 मारलेलो तकली फोडली कोमाक गेलो कोणी मारले कित्याक मारले आनी नेत्रावळीचो सरपंच बुंडा वराक म्हणटा की अमिताचेर काही 48 केसो आसा आयज आमी ज्या जाग्यार आसा ज्या जाग्या वयल्यान BJPचे ऑफिस लागींच आसा अमिताचेर समज गोंयांत एक सुद्दां FIR आसा जाल्यार दाखोवन दिवचे नाजाल्यार त्या बुंडा वराकाक अरेस्ट करचो एक FIR क्रिमिनलाची एक FIR चिटिंगाची अरे आयज आमी ताट मानेन जगता आमी अजून कोणाक अशे परिस्थिती हाडली ना की आमकां धरून व्हरपाची हा म्हाजेर कोर्टाक संबंध आसले जेन्ना म्हाका 2017 किमो दिले कॅन्सर पेशंट तेन्ना म्हाज्या 7 गाडयो डंपर आसल्यो त्या खातीर लोन काडलेले 4 वर्सां हॉस्पिटलाच्या बेडीन न्हिदलो म्हाका देवान वाचयलो पूण आयज हे सम्मानस घेवन दाखयता कोर्टांनी वचचे आनी DGPन इन्क्वायरी करची की अमिताचेर खंयचे पुलीस स्टेशनार 48 केसी आसा जे मनीस क्रायम केल्या तांकां आमदार घेवन भोंवता पणज्यांनी घेवन भोंवता ज्या मनशान गाडी आमी कॅमेराचे पोलिसांक दिल्या ती गाडी वाडेच्या सरपंचाची ताका आमदार पणजे घेवन भोंवता नेत्रावळी घेवन भोंवता पोलीस कित्याक इनॉग्रेट ताका इन्व्हेस्टिगेट करना आमी मरपाचे आनी मागीर पोलिसांक सांगपाचे पळय अमिताक मारलो आनी उदकाक उडयलो अरे आमकां थ्रेट आसा रातची भोंवपाक जायना जाल्यार सांगा जशें आमकां मोकले आमी मोगता तांकां जशें आमकां मोकले तशें आमी मोगता अरे कितें मागलेलें आमी ह्या फायलीक आमी एक्सपोज केल्ले तुमचे कडेन मागता तुम्ही रिपोर्टरांनी अमिताक इन्व्हेस्टिगेट करचो तुम्ही रिपोर्टरांनी अमिता बद्दल नॉलेज घेवची आमी खंय खाला काय कितें म्हणून 1 रुपया कोणाकडल्यान घेतलेलो ना नेत्रावळी पंचायतीचे नेत्रावळी साकून 34 किलोमिटराचे सगळे फ्रॉड हांवें ओपन केल्ले जे सुभाष फळदेसान 4-5 म्हयन्या भितर जितले प्रोजेक्ट इनॉग्रेट करपाक जाय आसले एक सुद्दां इनॉग्रेट जायना गणपती पायलो गणपती विसर्जनाची शेड इनॉग्रेट जायना कित्याक जायना कितें आसूं भितर सरपंच तुजो सरपंचाक बोण्यार हाडून बसयला जशें बोट दाखयला तशें पयशे खावपाचे ह्या खातीर अमिताचेर अटॅक घेवन भोंवता राजेश गांवकर हेणे नेवाळे पंचायतीची बिल्डींग सुभाष फळदेसाईच्या बर्थडे दिसा नाल्ल फोडले नंतर कामाक सुरवात जाली कितें जावं पळोवपाचें 4 म्हयन्यांनी बांदलेलें काम जमनी पोंदा वता गुन्यांन मारून बांदकामाक स्टार्ट जाली हांवें दाखयलें म्हूण म्हाका फोन आयलो कित्याक फोन आयलो वोगी राव नाजाल्यार मोडटा आनी हें सत्य जालें कित्याक 1 म्हयन्या पयलीं अमितान सांगलें की अटॅक जावपाचो आसा आनी आयज अटॅक जावन आमी न्याय मागता BJPचेर आमी उलयली ना कोणाचेरूच उलयली ना आमी म्हणटा की आमी समज आमकांच मारला जाल्यार दाखोवन दिया मरे आमी देवा कडेन पायक देवा कडेन गेले मागले की आमकां वाचया खंय पुलीस डिपार्टमेंट म्हणटा की DYSPचेर प्रेशर घाला DGPचेर प्रेशर घाला आमी घालपाचो प्रेशर सो मागता तुम्ही न्याया खातीर जे आमी झगडल्या तुमचो सपोर्ट जाय आयज आमचेर फाल्यां तुमचेर समज हांव फटिंगपणा उलयता जाल्यार तुमी एकान एक रिपोर्टरांनी म्हाका तुम्ही खंय तरी ह्यो फायली घेवन पळोवचे की अमितान 1 रुपया खाला म्हणून ह्या फायलीक मेळटले आमी पयर सुभाष फळदेसाक सांगलां अमिताचें इन्व्हेस्टिगेशन जेन्ना करता ह्या फायलीचें इन्व्हेस्टिगेशन कर हितूंक तुका सगळे मारेकार मेळटले नेत्रावळी पंचायत मेळटली वाडे पंचायत मेळटली मलकर्णे पंचायत मेळटली आनी ह्या 3 पंचायतींतल्या लोकांनी हो अरेस्ट केल्लो आसा ही पळय ही चार्जशीट ज्या अमिताचेर अटॅक जालो जो अभिजीत देसाय म्हणटा की अमितान आपणे 3,500 रुपया खाल्या अरे 3,500 रुपया खाले जाल्यार 330 पानाची चार्जशीट क्रायम ब्रांचान तुजेर कित्याक केली जे लॉ डिपार्टमेंट आसा गोंयचो तेणे परमिशन कित्याक दिली उलयतना तुम्ही उलयता की अमितान हे सगळे प्लॅन केला गोंयचे क्रायम ब्रांच हांव सांबाळटा हे पळय हे फायलीक ही सेक्शनां 7 आसा एंटी करप्शनाचे हे सगळे गुन्हेगारी हितून आसा मरे सोदा मरे सांगा मरे आमकां कित्याक आमकां बेश्टे त्रास करता आनी आमचो भुरगो आसा बायल आसा अशें दिसता की हे सोडून दिवचे कित्याक ज्या तरेन आमी ह्यो फायली काडल्यार न्याय मेळना 3 म्हयने जाले जेन्ना अटॅक जालो कोणी मेले नंतर 12 दिसांचे श्राद्ध जाता 13 दीस जाले पयर कारवार काल 2 दीस पयलीं अटॅक जालो गोंयची लिंक सोदून काडले आनी 10 किलोमिटरा भितर तुमकां लिंक मेळना आमी फोटो दिवन मेळना कितें दाखयता सो मागता कितें उलयला आसतलो रफली पण आमकां ज्या तरेन त्रास जाल्लो आसा आनी ह्या भितर जेन्ना पुलीस डिपार्टमेंटा कडल्यान अजुनूय आमी मागणी करता
गोंय सरकाराचेर अजुनूय म्हाका पॉलिटिक्स करपा नाका. हांवें नेत्रावळी पंचायतीचे फ्रॉड ओपन केल्ले आसा आनी फ्रॉड 10 लाखाचे 5 लाखाचे 9 कोटी 70 लाखाचे जे प्रधानमंत्री कृषी सिंचन योजना आसा तिचे उक्तावण केल्ले आसा. एक सांगता, सांगेचो PI प्रवीण गांवस हेणे एक इन्व्हेस्टिगेशन केलें. हे प्रधानमंत्री कृषी ग्रामसभात ना, ज्या मनशान ग्रामसभा बोगस दाखयली त्या बोगस ग्रामसभेक झोनल एग्रीकल्चर अग्रेश शिरोडकर आसा आनी सांगेचो PI एग्रीकल्चराक लेटर करता की हे जे तुम्ही प्रधानमंत्री कृषी सिंचन योजना आसा ही सारखी आसा काय ना. अरे ज्या ग्रामसभेक बोगस अग्रेश सांगता आनी म्हणटा PI की क्लीन चीट. हेच सांग्या वयले सध्या काय चल्लेले प्रशासनाची कामां. आमी मागता सुभाष फळदेसायच्या अजूनही आमी उलयली ना, पूण ज्या तरेन सुभाष फळदेसान अमित नायकाचेर अटॅक जाले नंतर एक स्टेटमेंट केल्ले की आपणे फॉरेस्टाच्यो गेटी बंद केल्यो, जाल्यार अजून सुभाष फळदेसान ह्या अमिताक विचारलोच ना मरे. ज्या मनशाक प्रत्येक दिसाक सुभाष फळदेसाच्या फाटल्यान मेसेज येताल्यो ह्या जाग्यार कव्हरेज करपाचें आसा त्या जाग्यार कव्हरेज करपाचें आसा, कितें जालें. प्रधानमंत्री कृषी सिंचन योजना गटारां जाली तेन्ना अमित विसरलो. आमी म्हणटा की आमदारान केलें, पूण आमदारा बरोबर जे सायडीन भोंवता ते आयज खंय तरी ह्या भितर आसा. कित्याक आमी नांवां पोलिसेक दिल्या आनी खंय तरी गाडयो दाखोवन दिल्या. अशें जायना की त्या टायमार गाडी गेली आनी परत गाडी मेळ्ळी. हे कितें? आनी आमी नांवां दिल्या ज्या पंचायतींनी हे सगळे फ्रॉड आसा आमी डायरेक्ट नांव दिल्ले आसा मरे. हाडून विचारा मरे तांकां. सो मागता DGP कडेन गोंयच्या CMा कडेन न्याय आमकां जाय, तशेंच पत्रकारा कडेन की आयज आमचेर फाल्यां तुमचेर समज कोणी हे वारी घालता, अमितानीच अमिताक मारलो जाल्यार तुमी DGPक प्रश्न विचारा. अरे सोदा मरे, अमितान मारलेले म्हणजे अमितान कोणाक हायर केले. सो मागता आमी कशें वाचले ते पायक देवाक खबर, दामू बाबाक खबर आनी आमकां जेणे रचला ताका खबर. ज्या जाग्या वयल्यान जो सीन पळयला 13 दीस जाले म्हाका न्हीद पडना. हांव राखी एकूच सांगता, पळय आमकां न्याय मेळचो ना, आमकां कितें तरी करपाक जाय. हें करता आसतना हांवें हेंय सांगलें की हांव सोडटा, भायर वता. तें सुद्दां हांवें ताका सांगलें. कित्याक ज्या तरेन पुलीस डिपार्टमेंटाची वागणूक आमकां दिसता, कित्याक PI म्हणटा DYSPक विचार. DYSP आमकां आयज आमी तुमकां सांगलां पयलीं. सो आमी न्याय मागता, आमकां न्याय जाय. अजुनूय आमी पुलीस डिपार्टमेंटाचेर खंय तरी आशा धरून आसा, CMाचेर आशा धरून आसा. खंय तरी आमकां न्याय दिया. देव बरें करूं. अमित, आयज कितें तुमी कोणा मेळपा आयले DGP? आमी सकाळीं PIक फोन केलो आनी PIक विचारलें की केसीची बद्दल कितें जालां. तो म्हणपा लागलो